एक फावटी मनकाळजांतल्यान येवकार आमच्या संगमेश्वर नायक हांणी सविस्तर माहिती दिल्ली आसा। 19 तारखेर छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती आणि ह्या जयंतीचे निमित्त साधून सांग्या भितर एक भव्य दिव्य एक सिंहासनारूढ छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें अनावरण जाता। आणीक ह्या अनावरण जाता आसतना अनेक विक्रम आमी मोडटात। एक म्हणजे गोंयान भितर ही जी मुर्तीची स्थापना जाता ती मुर्ती साधारण 3 ते 4 टनाचे ब्रॉन्झ मेटल घेवन करतात। ताचें लायफ आसतलें साधारण 500 वर्सां। जो चबुतरा केल्लो आसा त्या चबुतरा आमी अशा प्रकारे केल्लो आसा की तो एक किल्ल्या सारकें स्वरूप ताका दिता आनी त्या वयर छत्रपती शिवाजी महाराजांचें आसन। म्हणूनच 19 तारखेर आमी 3 दीस कंटिन्युअस प्रोग्राम करतले। 28 तारखेर आमचो एक सांस्कृतिक कार्यक्रम छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जीवनपटाचेर आसतलो। त्याच बरोबर ताका लागूनच 18 तारखेर म्हणजे शिवजयंतीच्या पयल्या दिसाक एक बरें एक्झिबिशन लागतलें छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जीवनाचेर अनेक माहिती आनीक एक शास्त्रोक्त पद्दतीन एक खूप व्हडलें प्रदर्शन लागतलें आनी हें प्रदर्शन आमच्या सगळ्या जनतेक ओपन आसतलेंच। आनी आमी आव्हान करतात आमच्या सगळ्या शाळांचे मुख्याध्यापक, हायस्कुलांचे, कॉलेजीचे आनी ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचे जे गोंयचे संबंध आसतले किंवा संपूर्ण तांचो जी वाटचाल आशिल्ली इतिहास आसतलो वो परत एक फावटी आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावपाक जाय। तांचो वारसा ती प्रेरणा घेवपाक जाय म्हणून हे एक दालन आमी ओपन केल्लें आसा। तें म्हणजेच आमचे जी शाळा आसा सेंट्रल प्रायमरी स्कूल, केंद्रीय प्रायमरी स्कूल सांगे जे बस स्टँडाक तेकून आसा। पुतळ्याचें अनावरण जातलें, तातूंत भितर 20 मिटराचेर हे इतिहासीक अशें प्रदर्शनय जातलें आनीक एक भव्य सभाय जातली, एक फंक्शन जातलें। आमी पयलीं जर सविस्तर कार्यक्रम पळयलो जर जायत आमकां आयज ह्या स्पिरिच्युअल फेस्टिवल म्हणूनच आमी सुरवात करतात, कारण छत्रपती शिवाजी महाराज हे युगपुरुष आनी आयज जो कल्चर आमकां दवरलो आसा, धर्म दवरलो आसा आनी जी संस्कृती टिकून दवरलेली आसा ही सगळी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मुळे। म्हणूनच आमी ताका स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाची सुरवात जी आमचे पद्मश्री सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजी पटाधी श्री दत्त पद्मनाभ पीठ श्री क्षेत्र तपोभूमी या हांगच्या बरोबर आमी जोड पावलान हो कार्यक्रम घडोवन हाडटात। म्हणजे ह्या वर्साचो स्पिरिच्युअल फेस्टिवल हो सुरू जाता तो सांग्या वेल्यान जाता, अत्यंत पवित्र अशा कार्यां भितर जाता आनीक ह्या कार्यक्रमान भितर साधारण 5 ते 6 हजार लोक हांगा शामील जातले, शिवभक्त शामील जातले। जेन्ना श्री ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजींचें आगमन कुडचड्यार जातलें भव्य दिव्य प्रमाणान तांचें स्वागतय जातलें आनी जेन्ना आमच्या सीमेचेर म्हणजे जेन्ना ते सांग्यार प्रवेश करतले ती एक मोठे म्हणजे साधारण 500 मोटरसायकल स्वार घेवन संत गतीन आमी प्रयाण करतले। स्वामीजींचे आगमनाचे तांचें स्वागत इतकें जोरदार जातलें आनी ताच्या नंतर सगळो जमाव आमचो सांगे बस स्टँडा कडेन येतलो आनीक मागीर स्वामीजींचें प्रयाण जातलें ते आमच्या संगमाचेर जातलें, ज्या जाग्याचेर 3 नदीचो मिलाफ जाता आनी एक संगम जाता आनी ज्वारीचे एक मुख जाता। ह्या अशा पवित्र जाग्याचेर आमी स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचे आध्यात्मीक आमचे अंदू वर्साचें मिशन आसा ताची सुरवात करतले। म्हज्या सांग्यावेल्या सगळ्या बंधू भगिनी आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आसतले, शिवप्रेमी आसतले हांचे कडेन ह्या हातून भितर भागीदारी जावचे। 18 तारखेर आमचो एक प्रोग्राम जो जाता तो शिवसंस्कार महोत्सव 2026 म्हणजे शिवसंस्कार चित्रकाव्य कला दालन जे हांवें सांगलां ताचें इनॉग्रेशन जातलें आनी तशेंच आमचें संगीत शिवस्वराज गाथा हो जो मोठो महाराष्ट्रांतलो गाजलेलो कार्यक्रम आसा तो 18 तारखेर जातलो। 19 तारखेर अनावरण जातलें। 20 तारखेर परत एक फावटी आमचे हिंदू तेज शिवकालीन मर्दानी आखाडा कराड हांचो मर्दानी प्रात्यक्षीक खेळ सादर करतले। तशेंच हातूंत भितर शिवचरित्राचेर एक म्हाका दिसता की नाट्य प्रयोगय जातलो। सगळ्यांनी ह्या 3 दिसाच्या कार्यक्रमां भितर उपस्थिती लावची।
voice for Goy.